चालू आहा न्हू बस स्टँडार बशींच्यो ओके मुंबय गोवा पळय बशी चलता पळय त्यो सगळ्यो गोंयान हांगासर रजिस्टर करता तेचेर आमी आवाज उठयता टायम टू टायम. आनी आतां इतलें कर जाला की काही ऑपरेटरांक आमी ऑप्शन कितें दिलो कोणाचें पोट सांबाळपाक लागून की गाडयो त्यो गोंया भायर तुमी रजिस्टर करा म्हणून. आतां गोंया भायर रजिस्टर करपाक गाडयो एनओसी जेन्ना हांगरसून येयली पळय हांगरसून एनओसी पळय जेन्ना येयली पळय ती गाडी त्याच गोवा नंबराचेर आयज गोंयान येयली नाका टिचून आरटीओच्या आनी सगळ्यांच्या. तो विशय मांडपाक हांव थंय ह्या साहेबाक हांवें फोन केलो आनी म्हटलें यो ते प्रेस आमी थंय घेवया सगळे पेपर बी घेवन हांव येयलो आनी आमी उलयतना ते सनरायज नांव घेवचें पडटा न्हू सनरायज टुर्स अँड ट्रॅवल्स ह्या कंपनीच्यो गाडयो बेकायदेशीरपणान म्हळ्यार गोंयान येयल्या इतलें म्हटल्यार इतल्यान ते 7-8 जाण येयले. आनी हांव प्रेस जाल्या उपरांत येतालो पळय टू व्हिलरीचेर मदींच हात घालून उडयली आनी तितून म्हाका काडून उडयलो. मागीर कितें फोटो बिटो मारले टू व्हिलरीचेर बी मारले फोटो काडून. आतां कांय ना पुलिसांक सांगतलो आतां की हांवें चीफ मिनिस्टरा कडेन टायम टू टायम मांडला ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन मांडला तर ताका कोण आयकना. आनी असो तांकां सांगतलो म्हाका चीफ मिनिस्टराच्या घरा व्हर म्हणून तेच्या दारान बसता वचून. कित्याक ह्या आतां सर्रासपणे जर अश्यो गोश्टी डायरेक्टर एक तर चीफ मिनिस्टराक आयकना ऑर्डर काड म्हणून सांगता. 27 तारखेक मिटींग जाल्ली नोव्हेंबराची आनी आयज पर्यंत डायरेक्टर एक ऑर्डर काडिना. लोक आतां कोण सुपर ते कळपाक जाय न्हू नाल्यार आमी सुरक्षीत ना जाल्यार मुख्यमंत्र्याच्या दारान जीव दिवप. कितले जाणांनी अटॅक केलो तुजेर? ते 7-8 जाण येयल्ले न्हू थंयच्यान. तुम्ही वळखता तांकां कोण? हय तो म्हाका हात घातला ताका सारको वळखता ताका हाडूंक ना तेंच्यांनी तोंडा भितर भुरग्याक ते. दाखय मला लागला ते खोटी मारल्यो हय आनी टू व्हिलर बी हांगासर लागला. सगळे घसरून पडले सगळे. सगळे कंप्लेन केली आता हां पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केली. हय सांगला न्हू तांकां आमी इन्फॉर्म केल्ले न्हू थंयच्यान ओके त्या प्रमाण ते वचून आतां कोणाक घेवन येयल्या पळयता पूण हांव तांकां सांगतलो म्हाका पयलो सीएमाच्या घरा एक्झॅक्ट कडेन व्हरा. इन्सिडंट कितल्यांक घडलो? आतां म्हाका दिसता वडेच जातली. 2:30 सुमार. म्हणजे तुमी आतां उलोवपाक तुमकां ते सेफ्टी म्हणटात ती कांयच ना. ना न्हू तें आतां तशें जालें न्हू गोंयान जर आतां कितें दिसता पळय न्हू तो विशय जर मांडपाक गेलो जाल्यार आतां भायले लोक येयल्या ते इतले उन्मत्त भंयूच ना पळय बेकायदेशीरपणान जी गाडीच रजिस्टर ना पळय ती घेवन ते गोंयान येता आनी जर दाखोवपाक मिडियाक वचत जाल्यार ते अटॅक करता. म्हणजे आनी कितें उरलां पुलीस आतां थंय पळय पुलीस स्टेशन हांगरसून 5 मिनटाच्या अंतराचेर आसून पियाक 2दा फोन मारून पुलीस पावना. मागीर ते म्हाका टॅक्सीकारांनी बी थंयच्यान सुखरूप भायर काडून हांव येवन हांगा बसलो पुलीस. कितल्यो गाडयो बिन रजिस्टराच्यो आहा? ज्यो बॉम्बे प्रासार पळय सगळ्यो बसी पळय आहा पळय ह्यो लीव एन लायसन्साचेर म्हापसा आनी पणजे प्रासार लीव एन लायसन्साचेर चलता आनी 1.5 लाख घेवन ह्यो बसेक रजिस्टर केली वयता कोणाच्या ना कोणाच्या घराच्या बोगस एड्रेसाचेर. हे सगळे व्हडले रॅकेट आहा. हे आतां मुख्यमंत्र्यान खंय तरी आतां उघड करचें पडटलें कारण आतां प्रेसा पुरते हे आनी रिप्रेझेंटेशनां बरोवन घालच्या पुरते उरोंक ना. हे आतां आमकां मारतले. आतां तेणी म्हाजे व्हिडियो बी काडल्या पळय मारताना बिना काडला? रजिस्टर ना आतां तेच प्रेसाक सांगतना व्हिडियो बी काडला. हे भायले लोक न्हू जाल्यार हे कोणाक सांगून म्हाका कोण हायर करून मारपाक शकता. आतां बिना रजिस्टर्ड गाडयो जर गोंयान एंट्री जाता आतां चॅकपोस्टाचेर कळ्ळें की तेच सांगलें न्हू चॅकपोस्ट पळय जे आहा पळय आतां ही बेंगलोरच्यान बस येयल्या म्हणजे मोलेच्यान एक तर भितर सरल्या आसतली नाजाल्यार पळयच्यान भितर सरल्या आसतली. एका चॅकपोस्टाचेर 4 इन्स्पेक्टर आसता. पोळ्या आतां मोल्या चॅकपोस्टाचेर तो सागर शेट म्हणून आहा शैलेश मयेकार आहा मागीर दामू माशेलकार आहा मागीर अभय सावयकार आहा मागीर तशेंच पोळ्या चॅकपोस्टाचेर थंयसरूय 4 इन्स्पेक्टर आहा तेंची ड्युटी आसता. आनी ते थंयच्यान आतां हे सिद्ध जाता की जी रजिस्टर ना गाडी ती गोंयान भितर सरता. ऑनलायन पद्दतीन जर हांकां कळना म्हणजे आनीक ऑनलायन पद्दत जायी कित्याक आनी देश डिजिटल कित्याक जावो हो आतां प्रश्न पडटा. हेचे सगळे प्रूफ आहा तुजे कडेन बिन हय रजिस्टर्ड आहा? आमी इतलेंच सांगूंक सोदता आयज लॉ एंड ऑर्डर जी गोंयान आसा न्हू ही आयज हेजे वरसून कळटा की कांयच ना. पळय कित्याक आयज ते कर्नाटकाचे मनीस आमचे गोंयकारूय न्हू अशे येवन गोंयान जर मारूंक लागले आमकां बसवाल्यांक आनी धंद्यावाल्यांक आयज प्रत्येक धंद्याचो होच इश्यू आहा. भायले येवन हांगा पळय धंदो करता तेका लागून ह्यो हाणामारी जाता. आयज पळय ह्यो 2 बसी त्यो रजिस्टर पळय केल्ल्यो तेंची एनओसी घेवन ते आतां गेल्या बेंगलोर पोरती हांगा केल्ल्यो त्यो कॅन्सल करून गेल्या तरी पूण त्यो गाडयो चलता.
आतां एनफोर्समेंट जे आसा हे पळयता ते आयज येयल्ले थंय ते म्हणटा आमकां कितें खबर अरे आमकां खबर ना तुमी गाडयो चॅक करा न्हू जी गाडी एनओसी घेवन गेल्या तुमकां कळना अशी ई चलन आनी हे ते सगळे धाडटा तुमकां रिकॉर्ड मेळना हो बाबा ही गाडी एनओसी घेवन थंय गेल्या आनी तीच गाडी परती हांगा त्याच नंबराचेर येता हें कितें चल्लां इलिगलिटी आनी तेका लागून आयज तो प्रेस थंय घेवन गेल्लो म्हणून तेका धुकल्लो आनी मारलो आमचे गोंयकार तितून कोण ना हे भायले म्हणजे भितरल्यान कितें आसतलें कितें ते नाल्यार तांकां तो सुदीप तामणकार म्हणून कसो कळ्ळो कळोंक शकना न्हू म्हणजे ते तेंच्यांनी कितें तरी हो प्री प्लॅन आसतलो आमकां दिसता तेन्ना हांव सांगूंक सोदता आयज सीएमा कडेन ते सगळे पळय आनी हो असो मनीस हो एकान एक कॉरस्पॉन्डंट केल्या शिवाय फुडें सरना तेजे मॅटर स्टडी करप आमी पासून तेजे कडेन उलयना आमी ताका सांगता सुदीप तूं करता आमी तुज्या वांगडा आसा कित्याक तो सारकें तें डिटेल वयता तितून बाबा हें कशें कितें आनी मागीर तो फुडें सरता आतां इतलें करून तो जर ती प्रेस घेता आनी तेका जर मारता जाल्यार साद्या मनशाचें फाल्यां कितें हेजेर आमी ओगी रावचे ना आमी त्यो गाडयो वचून बंद करतल्यो येवपाच्यो चालू जातलो मागीर लीज एंड लायसनाचेर केल्ल्यो गाडयो अश्यो गोंयान कितल्योच गाडयो जाता सांगपाचेच ना गोंयकाराच्यो गाडयो जायना गाडयो जावं शकना गोंयकाराची जर गाडी तूं कायद्यान बसून घेवन वचत सगळे तिका टायम लागता रजिस्टर जावपाक पूण हेंच्यो गाडयो लीज एंड लायसनाच्यो रोखडेच जाता मागीर ते लायसन रजिस्ट्रेशन हांगासरले कॅन्सल केले मागीर तो बोबा जालो तेणीच तो आवाज उठयलो आनी त्या आवाजाक लागून तेंच्यांनी ती एनओसी सोमती तेजी परती ताका दिली आनी तेंच्यांनी गाडयो त्यो थंय येयल्यो पूण येयल्यो तरी त्यो गाडयो चलता हांगा त्याच नंबराचेर गोंयच्या नंबराचेर चलता हय पळया तुमी वचोन ह्यो गाडयो तरी चलता म्हणजे एनओसी हांगा काडली हांगा तर कांयच ना आतां ती थंय गाडी रजिस्टर कशी जाल्या वो थंय जाल्या ती रजिस्टर गाडी आतां तेच सांगता न्हू गाडी कशी चलता ती पळया ती आतां त्योच गाडयो मग इतले आसतना जेन्ना बॉर्डरी वयल्यान जेन्ना क्रॉस जाता गाडयो अश्यो बेकायदेशीर जाल्यार थंय जी पुलीस आसा पळय ऑथॉरिटी गेटीचेर आडोवपाक रावता ती कित्याक लिगल एक्शन घेयना ओ खंय तरी जे प्रशासन आसा पळय गेटीचेर ते दोळे धापून आहा तुमी सांगा आयज पासून ह्या गोंयच्या सरकारान खंय लिगल एक्शन घेतला ते सांगा कसलेच इतले कॉज जाता पळय आयज खंय खंय मारामारी जाता कोण मोडटा कोणाची हॉटेलां लासता खंयचे क्लब चलता खंय लिगल एक्शन घेतला ते सांगा आमकां आयज गोंयकारांक न्याय म्हणटा तो नाच आनी ह्यान फुडें म्हाका दिसता फुडें गोंय सोडून वयचें पडटलें गोंयकारांक कित्याक अशें जर गोंयकारांक घेराव घालून मारूंक लागले गोंयकाराचो धंदो ऑलमोस्ट काबार जाला हांव सदींच म्हणटालो आमी सगळे एक जावया कितें आतां म्हाका दिसता परिस्थिती नेपाळाक बी जाल्यार पळय तशी जातली कळ्ळें तुमकां आनी सांगपाची गरज ना लोक उठ्ठले आयज यूथ आमचे बेकार आहाय पळय आयज तेच टॅक्सीचो धंदो करता पळय आतां थोडे टॅक्सीवाले हांगा आहा आयज आमी तेजे सपोर्टाक उबे रावतले कसलो धंदो तुमी सांगा आयज तुमी इतली मिडिया तुमी सगळ्याक भोंवता पळया न्याय कोणाक मेवळा जाल्यार सांगा सरासर गाडयो रजिस्टर जाता आनी कोणूय गाडयो चलयतात एक आमचो तूं ड्रायव्हर पळय तेंचे कडेन उलयतलो हिंदीन विचारचें पडटा तांकां कोंकणी पासून उलोवंक येना तुमी पळया एअरपोर्टार गाडयो कश्यो येतात त्यो सुदीप तामणकरान जेन्ना जाय त्या वेळा ह्या गोश्टीचेर जेन्ना आवाज रेस केलो सरकार अजून कित्याक एक्शन घेयना हेचेर हेकाच लागून हे पळय आतां आमी थंय सीएमाच्या दारान वचून बसता तो फुडें गेला हे पळय आमी आतां सगळे वयता ताका सपोर्टाक कित्याक हेजेर एक्शन पळय ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सांगलें हेजेर एक्शन कोणूच घेयना आतां एक केन्ना जालें ही गजाल की बाबा तेजेर एक्शन घेया तर तेजेर एक्शन घेवप आयज पासून चालू ना म्हणून त्यो गाडयो सरासर गोंयां येयल्यो पडत्यो कोणाच्या आशिर्वादान चलता तर त्यो गाडयो आतां कोणाच्या आशिर्वादान म्हणजे हेका आयज हें डिपार्टमेंट कोण पळयता आरटीओ आरटीओ रजिस्ट्रेशन ऑथॉरिटी इज अ मस्ट हे रजिस्ट्रेशन ऑथॉरिटीक जर हेजो न्याय कर आयज पळय मिनिस्टरान पासून सांगलें तरी हे आयकूंक तयार ना म्हणजे हितून ताल मेल कितें गुलमूल आसतलो न्हू ह्यो हेल्मेट नाल्यार ते धांवून येता रस्त्यार सोमतेच कोण मारून मरत बसून जाल्यार ते चिंतिना आतां सुदीप तामणकरांचो जो अटॅक जाला हे सरकार तुमी सपोर्टान वता कित्याक तेणें एक स्टेटमेंट केलो की जर लिगल एक्शन घेयना आनी ज्यो गाडयो बेकायदेशीर चलता पळय त्यो जर बंद करिना व डिटेन जर करिना जाल्यार आपूण सीएमाच्या दारान वचून बसता म्हटलें सो पळय फुडें कशें आयज सुदीप तामणकाराच्या सपोर्टाक आमी सगळे भायर सरतले तो एकटोच ना आयज गोंयचो आवाज उठ्ठलो आयज सगळे ट्रान्सपोर्टर आमचे हे जे आतां कमर्शियल व्हेकल आसा आमचे सगळे हेंच्यांनी सगळ्यांनी जागे जावंक जाय न्हू टू व्हिलर टॅक्सीवाले सगळ्यांनी कित्याक आयज तेका फाल्यां तुका परवा तेका
आयज पळय हो तरी बसीचो धंदो हांगाच येवन ते आमकां मेळटा. ह्या टॅक्सीवाल्यांक जर फाल्यां भाडें करून घेवन गेले आनी खंय उडयले मारून, आमचे आतां बरे बरे लिडर हांगा उलोवपी आसा, हेंकां जर एटॅक केलो खंय व्हरोन आनी उडयले मारून, कोण जबाबदारी घेतलो? आयज तो थंय म्हणून ते सांपडले, तेच जर ती गाडी टॅक्सी जर हाडली आनी यो रे बस म्हणून ताका खंय व्हरोन मारून उडयल्लो, हेका जबाबदारी हेजी कोण घेतलो आसलो? सरकाराचे आतां दोळे उगडूंक आमकां गोंयभर लोकांनी एकठांय जावन भायर सरोंक जाय. सगळ्या धंदेवाल्यांनी, ज्या धंद्याक आयज मार बसला, हॉटेलीर म्हूण नाका, कोणूच येते बार रेस्टॉरंटां कितें शेकां, सगळ्यांनी भायर सरोंक जाय की हे गोंय सांबाळपाक. सो आतां सेमाच्या बंगल्यार हय, आमी ऑलरेडी वयता थंय आनी आमी नको फाल्यां बी आनी कितें जाय तें, कित्याक आमी एक आवाहन करता हांव सगळ्या आमच्या गोंयच्या कमर्शियल व्हेकल ऑपरेटरांक, सगळ्यांनी भायर सरचे आनी एकदांच हो न्याय नीती आमकां मेळोवन घेवची आमी सरकारा कडसून. नाजाल्यार आयज तेका फाल्यां तुका परवा आमकां हे चालूच उरतले. तेका न्याय म्हणटा तो नाच. गोंयान पळय आतां येदे व्हडले आमचे ते क्लब तो हे जालो, कितले लोक मेले, लोक विसरले. अश्यो गोश्टी जावंक जायना, लोकांनी विसर घालूंक जायना. हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदता, विसर घाल नाका. सगळ्याका फुडें इलेक्शनाक पासून विसर घाल नाका. तुमची मेमरी साफ दवरा, कोणाक हाडचो आनी कोणाक न हाडचो ते. जाल्यार थंय येवन तेज्या दारान बसता मुख्यमंत्र्याच्या वचून आनी काय ना न्हू घरा कडेन. सकाळी वचून तेज्या दारान बसता. 27/11 सांगून तो ऑर्डर काड म्हणून डायरेक्टर तेजें आयकना. म्हणजे आतां कितें तो सोगचो मोगचो लागून आमी हेंचो मार खायत रावपाचो भायल्यांचे आतां आवाज उठोवन दारान वचून बसताय. तेणी कितें तें उत्तर दिवन येना, पळोवन येना. सेमाच्या दारान वचून बसतले. येस. म्हणून हांव पयलींच वचना आसलो न्हू मेडिकलाक आनी तांकां पयलींच सांगलेलें मागीर सांकळे व्हरून सोड म्हणून. म्हापसा बस स्टँडाचेर गेले कित्येक दीस जाले जे नवे बस स्टँड आसा आनी ह्या नव्या बस स्टँडाची जी सेकंड फेज आसा ताच्या फाटल्या वाटेर ज्यो इंटरस्टेट लक्झरी बसी आसात त्यो इल्लिगली ऑपरेशनान आसात अशें सुदीप तामणकर जे ऑल गोवा बस ओनर्स असोसिएशनाचे जे जनरल सेक्रेटरी आसा हांचें म्हणणें आसा. सुदीप तामणकरान बरेचशे फावटी कन्सर्न अथॉरिटीज तशेंच सरकाराक लेखी कंप्लेन जी आसा ही केल्ली आसा, पण ताचेर आतां आजून मेरेन कसल्योच दखल जी आसा ही सरकारान तशेंच ज्यो कन्सर्न अथॉरिटी जी आसा हांच्यांनी घेतलेली ना. त्याच कारणाक लागून जे सुदीप तामणकर आसा हांच्यांनी ज्यो इल्लिगल इंटरस्टेट बसी ज्यो आसा हाचेर जे सेकंड फेज जी आसा बस स्टँडाची थंयसर तेंच्यांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली. प्रेस कॉन्फरन्स सोंपतात जे इल्लिगल बसीचे जे ड्रायव्हर तशेंच जे कंडक्टर्स आसात हांच्यांनी सुदीप तामणकराच्या सरावंडींग घेराव घातलो. ताका वयता आसतना आडयलो, तेजे कडेन आर्ग्युमेंट केले आनी तेजे कडेन झगडपाक लागले. ह्या आर्ग्युमेंटान तेची खंय तरी तेची मारामारी जाली, ताका धुकल्लो आनी जेन्ना तो सकयल पडलो तेतून तो सिरियसली इंजर्ड जालो. तेज्या हाता पांयाक मार लागिल्ले आसा. त्याच नंतर सुदीप तामणकर जे आसा हेंच्यांनी चलत म्हापशेच्यान म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर धांव घेतली. कंप्लेन करपा खातीर सध्या सुदीप तामणकर जे आसा हे म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर आयिल्ले आसा आनी म्हापशेच्या पुलीस स्टेशनाचेर येना फुडें तेंची जी मेडिकल एक्झामिनेशन आसा ही करपा खातीर पुलिसांनी ताका म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलान व्हेल्ले आसा. सध्या तेंची मेडिकल एक्झामिनेशन जी आसा ही सध्या चालू आसा आजिलोन. तेंची एकूच मागणी आसा की आतां जर सीएम ह्या इल्लिगल इंटरस्टेट बसी ज्यो आसा हाचेर जर कांय एक्शन घेयना आसा त्या कंडिशनान सुदीप तामणकर जे आसा हेंची मागणी आसा की ते थेट सीएमाच्या बंगल्याचेर वचून दारार थेट ते थंय बसतले म्हणून. आतां जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया सुदीप तामणकरा कडेन की ह्यो इल्लिगल इंटरस्टेट ज्यो बसी आसात हाच्यार तेंची कितें कारवाई आसा, कितें तेंचें म्हणणें आसा, ह्यो कशा तरेन ऑपरेट सध्या चालू आसा पळय ते. गोवा न्यूज हबा खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर म्हापशेच्यान. तुम्ही पळयतात GNH.